मोगाच्या आसरेटी वीक्षकांनो बाकी कुटाम ह्या कार्यक्रमाक स्वागत मागता तुमकां फाटल्या सबारत्यांपासून आसरे टीव्हीन बाकी कुटुंबा विशयी जाता नाना तरेची माहिती तुम्ही खाणी घेते आसात संवसारी सांगतेनी आमी पळोवंक जाल्यार आनी देवाच्या उतरान पळोवंक जाल्यार जायती समजणी आमकां दनी वाटेन जावन आमकां येवनशें आमी पळयता आनी एक कुटाम भाग्य जाय जाल्यार ताका कितें करचें आनी खंयच्या रितीन तें जियेचें आनी खंयच्या रितीन त्या भाग्य कुटाम जाता म्हणून आमी देवाच्या उतरां मुखार आमी पळयत आसा मोगाच्यान आयचे आमच्या मदें भाव डेवीड ह्या भाग्य कुटुंबाच्या कार्यक्रमांत आयल्यान जेजूच्या नांवान तशेंच आसरे टीव्ही तर्फे तुमच्या नांवांनी हांव तांकां स्वागत मागता ब्रदर तुमकां स्वागत आहे भाग्य कुटुंबाक ब्रदर डेवीड हे भाग्य कुटाम ह्या कार्यक्रम जावन आसा आनी जायते ते पदांनी आमच्या आसरे टीव्हीन जाते आसा आनी आमच्या कोंकणी लोकांक हे कार्यक्रम जावन आसा ब्रदर ह्या भाग्य कुटुंब फाटल्या तेंपार तुमच्या कडेन उलयलें ह्या विशयांत भाग्य कुटुंबा विशयांत म्हणजे भाग्य कुटुंब जाय जाल्यार एक कुटुंब क्रिस्त तें जें भोंवडता तें सतत हेजें आनी तातूंत सतत तें वाडटना मात्र भाग्य कुटुंब जावंक शकता आज जायते कुटुंबां नाना तरेच्या समस्यांनी बुडोवन कुटुंबांनी समाधान ना मोग ना एकवट ना हाका कारण कितें ब्रदर हाका कारण जायतीं आसात हाचेंच एक कारण म्हूण सांगूंक जायना कित्याक म्हज्या जिवितांत जाल्ल्या अनुभवा प्रमाणे जायतीं कारणां आसात थोडी एज्युकेशन ताचें प्रॉब्लेम आसा मरे चड चड शिकिल्ले आसता चड उणें शिकिल्ले आसता चड शिकिल्ले आसता चड उणें शिकिल्ले चडाव जावन चड शिकिल्ल्यांचे समस्या चड आसात आनी हुद्दे उंचल्या हुद्द्यार आसचे हाका चड उंचल्या हुद्द्यार आसा या दादलो सकयल्या हुद्द्यार आसा तेंच्या मदें खातीर तें इगो म्हणटा म्हणल्यार एक नंबर गर्व म्हूण येता आमी ह्या संगतींनी एकामेका समाधान ना आनी थोड्या संगतींनी जाय जाल्यार आमी गेल्ल्या वेळी हांवें सांगलें तुमकां एकामेका कम्युनिकेशना ना उलोवणें ना भासाभास ना ह्या चिंतमा शेअर करनात चडाव जावन लैंगीक समस्ये विशयांत जायतीं कुटुंबां मोडून पडल्यात सांगचें जाल्यार पयल्या सुवातेर सांगतात तो नितळना तो म्हज्या लागीं उलयना आनी दादलो कितें सांगता तें सामान रांदिना ताणें रांदलें म्हाका रूच जायना धाकटे सांगता तें म्हज्या लागीं झगडटा कुडीचें सूख दिना असल्यो म्हळ्यार कुडीचें सूख दिना हें कित्याक घे म्हणल्यार थोडे फावटी दादलो या बायल काजारा पयलें भायर तांचो संबंद आसता आमी उतरां सांगचें जाल्यार व्यभिचार म्हूण सांगयत तसो संबंद आसल्यान तें चोरयां केल्लें सूख काजार जाल्ल्या उपरांत मेळना जाल्ल्यान चड असमाधानाचेर आसता आतां आमी थोडी हांवें सांगचें थोडींच कुटुंबां सांगचें जाल्यार आतां एकलो चेडो मोगार आसतना चेडवान मागलें सगळें दिता जें कितें जाय ताका चेडवा खुशी करच्या खातीर पूण काजार जाल्ल्या उपरांत हें पुरा रावता तुमी जाणा चडाव जावन मोगुणें जाता तशें जाल्ल्यान थंयसरी संबंद मोडोवन पडटात आनी थोड्या जाणांकी भायलो मोग आसता पूण घरच्या कारणां निमती ह्या समाजाच्या बियां निमती ते मोग तो थंयसर जबरदस्तीन रद्द करून दुसऱ्या संगात काजार करून दितात काजार करून दिल्ल्या उपरांत दादल्या थंय या स्त्रिया थंय आसले थोडे सवयो पसंद जायनातल्या द्वारे वो म्हजो पयल्याचो मोग बरो आसलो ह्या स्त्री म्हणटली ह्या दादलो समाना ह्या दादलो म्हणटा स्त्री समाना ह्या समस्या निमती कुटुंबां मोडोवन पडचें ह्या भाग्य कुटुंब तशें मांडून हाडूंक साद आसना त्या देखून कुटुंबांत सॅक्रिफीस अति गरजेचें आनी देवाचें उतार अति गरजेचें जावन आसा तशें म्हज्या अनुभवा प्रमाणे एकामेकांनी लैंगिकतेच्या विशयान सांगचें जाल्यार एकामेका मदें म्हळ्यार जशें पवित्र पुस्तक कितें सांगता गे म्हणल्यार दादल्याक आपल्या कुडी वयर हक्क ना बगार तें हक्क स्त्रियेचें ह्या स्त्रियेक ताच्या कुडी वयर हक्क ना तें दादल्याचें जावन आसा एकामेकाचें समाधान आमी पळोवंक आसा आमी वाचचें जाल्यार देवाच्या उतरांत एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतल्या 5व्या अध्यायांत नाजाल्यार पयल्या कोरिंथकारांक पयल्या पत्रांत 7व्या अध्यायांत आमी वाचया 1 ते 5 वरेक वय लग्न विशयन सवाल तें एक वाचा आतां तुमी म्हाका बरयल्ल्या संगती विशयान तुमी म्हजी जाप अशी मनशान स्त्री संपर्क करनासतना आसल्यार बरें
तरी पूण व्यभिचार सापा इतलो आसा की हर एक दादल्याक आपलीच म्हणली बायल आसूं आनी हर एक स्त्रीक आपलोच म्हणलो घोव आसूं. घोवान बायलेक तिचें देवें दिवचें आनी तशेंच बायलेन आपल्या घोवाक ताचें देवें दिवचें. बायलेक आपल्या कुडीचेर हक्क ना, हक्क घोवाक. तशें घोवाक आपल्या कुडीचेर हक्क ना, हक्क बायलेक. हे हक्क एकामेकाक इन्कार करिनाकात. तशें करचें बी जाल्यार दोगांयची काबलात आसूंक जाय. तेंय मागणें करचे खातीर थोडो काळ मात्र उपरांत परत्यान तुमी सांगाता येया, नाजाल्यार तुमचें स्वादम उणें जायत आनी सैतान तुमकां नाडीत वय. आतां म्हणल्यार आमचें जिवीत दादल्यान आपल्या स्त्रियेक कशें संतोश भरीत करून रावूंक जियोंक प्रयत्न करचे आनी स्त्रियेन दादल्याक कशें संतोश भरीत जियोंक प्रयत्न करचें. कशें आमी देवाक आमी संतोश करूंक आमी मागणें करता, आराधन करता, स्तुती करता, गितां गायता, तशें आमच्या देवाक आमी कशें खुशी करूंक पळयता. तशेंच दादल्यान आपल्या स्त्रियेक आनी स्त्रियेन आपल्या दादल्याक खुशी करूंक पळोवचें. हें देवाचें कित्याक म्हणल्यार हें हांव सांगना बघा, देवाचें उतार हांगासर सांगता. त्या देखून म्हणल्यार देवाचें उतार गरज जावन आसा. तशेंच हें केवल न्हय, आमी पयलें सांगलें एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत ती आमकां वाचूंक मेळटा. 21:21 म्हण आसा. क्रिस्तांव आमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका खालती जावन चला. पत्नीन आपल्या पत्नीक सोम्या खाल जाल्ल्या भशेन खाल जावंक जाय. कित्याक जसो क्रिस्तान कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्ताक, तशेंच पती आपल्या पत्नीच मस्ताक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खाल जाता तशें पत्नीन सरसंगतीन आपल्या पतीक खाल जाय. पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशेंच तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावण जावच्याक आनी महिमे बरी पडजाळी एक काणीक आपल्या जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकांत आनी उतरांत धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पत्नी जसो आपल्या कुडीचो मोग करता तशें आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता. कोणीय मनीस केदींच आपल्या कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचें तो पालन पोशण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त तेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तक म्हणलें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपली पत्नीक एकवटतलो, ती दोगांय एक कूड जातली. हें एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्त आनी पवित्र सभेक हे ते लागती जाता म्हूण हांव सांगता. म्हणटात तुमकांय हें लागती जाता. तुमच्या मदीं हर एकलो आपल्या पत्नीचो मोग करूं, पत्नी आपल्या पतीक मानान चलो म्हणल्यार खालतेपणी चलो. दोगां थंय खालतेपण आसूंक जाय. म्हणल्यार थोड्या फावटी आपूण घोव म्हणलें थोड्यांक हांकार आसता, थोड्या फावटी हांव ताच्यान कितें चड शिकलो म्हणलो हांकार आसता. ह्या निमती कुटुंबां पडटात आनी एकामेकाक बेगीनच हर्ट जातात. कितेंय धाकटें उतार सांगलें जाल्यार ताणें म्हाका अशें सांगलें, ताणें म्हाका अशें सांगलें म्हणून अशें जाल्यार सांगतें तें हर्ट जावन ऑफेंड जावन मागीर एकामेकाक झगडें अशें सुरू जाता. केवल घोव बायलां मदीं न्हय, हें घोव बायलां मदीं झगडटा न्हय, हें भुरग्यां वयर हें इफेक्ट जाता, प्रभाव पडटा. ह्यो प्रभाव पडल्या निमती भुरग्यां थंय राग, द्वेश, मोसो म्हणल्यार असल्यो संगत्यो तांच्या थंय ऑटोमॅटिकली उब जातात. म्हळ्यार एका रितीचें सोडधोड त्या कुटुंबांनी सोडधोड कुटुंबां उतार क्लियरली सांगता म्हणल्यार खालतेपण ते गरजेचें आहा. आनी जेजून म्हणल्यार खालतो जाल्लो वरतो जाता म्हणून. त्या देखून हें अती गरजेचें. म्हणल्यार हांगासर सांगचें म्हणल्यार कंक्लुजन कितें म्हणल्यार देवाचें उतार नासतना एक भागी कुटुंब, एक भाग्यवंत कुटुंबान हाडूंक असाध्य. संवसारा रितीन बांदून हाडूंक कश्ट जाता. जायती समजणी संवसारांत आसता, ना म्हण सांगूंक जायना. कुटुंबा विशयांत जायते कडेन आमी पळयता संवसारांत सेमिनार करतात आनी नाना तरेतीन कुटुंबां बांदून काडून पळयतात. जाल्यार एक बोवाडटा तें आयिल्लें, देवाच्या उतरां तें आयिल्लें कुटुंब, सतत एक आयिल्लें कुटुंब आनी तूं जायतें एक बरेंपण जावंक साध्य आसा. संवसार संगतीच्या जाणवांत एक लिमीट आसा, ते एक थोड्या तेंपा खातीर मात्र. ते परमनंट न्हय, ते शाश्वत न्हय, पूण देवाचें उतार शाश्वत जावन आसा. त्या रितीन म्हणल्यार एकामेकाक खुशालाय, मोग, सांगाता वेचें सांगाता भोंवचें, एकामेका धाकटीं इनामां दिवचें, शाबासकी पटोवचें, ह्या रितीन कुटुंब आमी मांडून हाडूंक, भागी कुटुंब मांडून हाडूंक साध्य आसा. एकामेकाक रेस्पेक्ट दिवन
एकामेकाक उत्तेजन करणं आणि पहिला सुवात अगर विश्वासांकी म्हळ्यार सभा चलोवची या शिसपण म्हणटा आमी डिसायपलशीप हें कितेंय करूंक जाय अशें जाल्यार दोगां मदें ती कबलात आसून देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता जाल्यार मात्र देवाची पवित्र सभा चलोवंक जाता. आमी वय आमी थोडे फावटी पळयता जायते आसात म्हणल्यार हांव तांची निंदा करतना पूण तांच्या कुटुंबा विशयान विचारतना थोड्या पास्टरांक विचारतना तुजी पत्नी खंय आसा, म्हजी पत्नी म्हाका मानून चलना, हांवें तिका सोडलां, आतां म्हजी दुसरी पत्नी, अशें जायत्या लोकां मदें आमकां आयकूंक मेळटा. पूण तांचीच म्हणली एक सभा म्हणली ना, कित्याक म्हळ्यार देव असल्या व्यक्तीक सभा दिना. कित्याक पवित्र पुस्तकी सांगता, पावल तिमोथीक आपल्या शिसा तिमोथीक सांगता तो म्हळ्यार एक पत्नी उरलोवन म्हळ्यार एकच स्त्री आसलें आनी एक बऱ्या रितीच्या कुटुंबाक मात्र देवाची सेवा करूंक अवकाश दिता. एक भागी कुटुंब ना जाल्यार देवाची सेवा करूंक आमकां जायना. न्ही अरे एका कुटुंब म्हळ्यार त्या कुटुंबांत बोगसाणें केदाळ ना. वय म्हळ्यार विदेयपण हेचें तें बोगसाणें जायचें. वय बोगसाणें नासतना तें कुटुंब म्हळ्यार सूख एका कुटुंबान जावची सहज. कुटुंब म्हणल्यार फुडलें एक थोडे सांगते खातीर सूख जाता म्हळ्यार सोडण जाता. सोडून जाता, समस्या आसात, एकामेका झगडें चलता, थोडे धाकट्या संगती खातीर ह्या दुसऱ्यांक लागून आमच्या मदें मनस्ताप येता, असले प्रसंग ते घडटे आसात. पूण परतून एक जावचें, त्या मोग वाडच्या बरें जावंक जाय. आमच्या कुटुंबान जाल्यार म्हज्या कुटुंबान जाल्यार आमी धाकट्या संगती खातीर थोडे फावटी झगडल्या, पूण परत आमी एक जाताना पयल्याच्यान की चड मोग वाडला, अशें मोग वाडोवन आयला. खंडीत तशें जिवितांत आसूंक जाय. म्हळ्यार राग करूंक जायतीं कारणां आसात. वय न्ही राग करूंक कुटुंबांत जायतीं कारणां आसतात, ल्हान ह्या व्हडकरी कारणां आसात. जाल्यार एकामेका बोगशिया म्हणा देवान न्ही. वय एकामेका बोगस हय कित्याक म्हळ्यार बोगसाणें आमच्या जिवितांत ना जाल्यार, बोगसाणें म्हणलें काळीज आमच्या लागीं ना जाल्यार न्ही वय आमचें कुटुंब बरें केदाळें तें बरें जावचें ना. कित्याक म्हळ्यार एका कुटुंबांत हांवें सांगिल्ल्या बरें जायचें, घोवन सांगचें, बायलान हांवें आपूण सांगिल्ल्या बरें जायचें, हें एकामेकाचें खालें म्हणटात वद बरें म्हणटात ताका, हें आसत जाल्यार तें कुटुंब केदींच तें उद्दार जायना. ताच्याकी एक बायल घोवाक काल जावन चलता आनी तो घोव आपल्या बायल भुरग्यांक बरें करून पळयता आनी केदार त्या कुटुंबांत सोडून जाल्यार फुडें बोगसाणें काळीज तें आसय. कित्याक म्हळ्यार सर्वश्रेश्ठ जावन आसा बोगसाणें. सूख केल्ल्याक बोगशीचें. जेजू म्हणटा पेद्रू विचारता, सोम्या हांवें म्हज्या भावाक कितल्या फावटी बोगशी येत विचारता, 7 फावटी विचारता. ताका जेजू म्हणटा 7 न्ही 70 फावटी. म्हळ्यार मीत ना. कित्याक म्हळ्यार सूख करचें मनशा सहज गूण जावन आसा, सोडून मनशाच्या एक गूण. केदार बोगसाणेचें काळीज आमच्या जिवितांत आसा. बोगसाणें दिवचें, ह्या बोगसाणें काणयोचें. आमी माथेवाच्या सुवार्थान पळयता तें जायते मागणें सांगता, आमच्या बापाच्या मागणें सांगतात. म्हळ्यार मागणें म्हणल्यार फुडलें तें मागणें जायना, तातूंत त्या मागण्या प्रमाणे तें जिवीत बांदून हाडूंक जाय. तें जिवीत बांदून आसल्यार हाडल्यार मात्र तें मागणें सार्थक जाता. नाजाल्यार त्या मागण्या खाली मागणें जावन उरता. जायतो लोक ते मागणें करता, आमच्या बाबाच्या मागणें करता, जिवितांत तें ना. एक बायपाट मागण्या म्हणल्यार बायपाट म्हळ्यार कितें बरोवन घालां तेंत मागणे शिवाय त्या मागणें कितें तातूंत कितें फाटल्याक अर्थ आसा, त्या मागण्याचो फाटलो कितें नीज अर्थ कितें आसा तो जाणा जायना. मागणें सांगतात मुगलें. तातूंत एक उतार अशें सांगता न्ही, जशें आमचें सुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें आमचें पातकां बोगोस. बोगसाणें मागचें आनी बोगसाणें दिवचें काळीज आमच्या लागीं. केवळ देवा लागीं वचून बोगसाणें मागल्यार पावना. तुमी पयलीं सांगल्या प्रमाणे ते व्यक्तिगत रितीन वचून आमच्या संगत ताणें चुकिल्लें जावंक पुरो या हांवें चुकिल्लें जावंक पुरो आमी बोगसाणें मागचें. एक कडेन उतार बरयलां, तप्पु ಹೊರಿಸುವ ಕಾರಣವಿದ್ದರೂ ತಪ್ಪು ಹೊರಿಸದೆ ಅವನ ಬಳಿ ಕ್ಷಮಿಸಿರಿ. कारण आसा चूक दिवचें कारण आसा. चूक ताणें केली चूक कारण आसा जाल्यार सूख आसल्यार एकामेका बक्षया. सूख एकामेका मांडी नासतना एकामेका बक्षया. कित्याक म्हळ्यार तेंत हांवें पळय ते आमच्या बापाच्या मागणें सांगता तें म्हणटा जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी पयलें बक्षिचें आनी उपरांत देवान आमचे पातकां बक्षी आमी पयलें सांगता. कित्याक म्हळ्यार देवा कडेन मागतना सांगता जशें आमचेर सुकलेलें बक्षी तशें आमचें पातकां बोगोस. आमचेर सुकलेल्यांक बायल जावं दी घोव जावं दी, आमचेर सुकलेलें आमच्या घोवाक जावं दी बायलेक जावं दी भुरग्यांक बक्षी नासल्यार आमी देव आमकां कशें बक्षितालो.
म्हणजे एक हेच्यामध्ये गरवी आनी अहंकारी मोदें येता हय. थोडे पटी ओ म्हजी बायल म्हज्यान की प्रायन ल्हान हांवें ताका कशें बोगसूचें हय. आनी तो म्हज्यान की ल्हान हांवें ताका कशें बोगसूचें या हांवें ताजे लागीं वचून कशें बोगसणें मागचें हय असले एक चिंता बसल्यार ते केदाळ बोगसणें मोदें येना आनी जेन्ना बोगसणें ना पूण न्ही काळजांत आमकां तें खातें आसता म्हणल्यार तें हर्ट म्हणटा आमी हय जेन्ना हें हर्ट म्हणल्यार आमच्या काळजांत आसा आमच्या बेसांव येना हय मरे आमी उदळ आमी पयले कोरिंथाच्या 7व्या वर्सान वाचल्या प्रमाणे एखाद्या वेळा म्हळ्यार एका मागण्या खातीर मात घोव बायलांनी विंगड जायचे विंगड जायचे शिवाय ताजे उपरांत तक्षणीन एक जायचे म्हणटा वय एखाद्या वेळा तशें जायनातल्यार तुजें सोद मन तुमी होगडायताले होगडायताल्यार आनी सैतानाक अवकाश कर दिताल्यात म्हणटा खंडीत जावन सैतान अवकाश घेतलो हय कित्याक म्हळ्यार एका कुटुंबांत राग येवन परत आनी सारकें करून घेनातल्यार कित्याक मरे एफेसकारांच्या पात्रांत म्हणटा राग ह्यो सो आसा जाल्यार पाता करिनाकात म्हणटा सूर्य बुडच्या पयलीं तुमचो राग तिरसून दी ना तर सैतानाक अवकाश करून दिल्या बरें जाता म्हणटा खंडीत जावन ना कित्याक म्हळ्यार पाताक अशें देवान सांगलें म्हणल्यार कायनाक सांगलें राग करनाका कायनाक कित्याक पाताक दारार उबें आसा म्हणल्यार सैतान आमकां राखोवनूच आसता आजकाल आमचें पळोवचें जाल्यार सैतान आतां कुटुंबाचेर नजर घालून आसा तेजी हय जेन्ना कुटुंबाक तो इंगड जाता ते कुटुंब मोडून पडटा आनी देवाचें उतार मुखार वचना हय आमी पळयता पेद्रूच्या पात्रांत 5 वर्सांत सैतान गरज गांवच्या सिमा भशेन कोणाक गिलचें म्हण राखोन आसा राखोवन आसा अवकाश आमी करून दिता करून दिता. कित्याक म्हळ्यार एकामेका आमचे कडेन बोगसाणें ना एकामेका समाधान एक हेज जाल्यार एकामेका बोगसाण्याची गरज आसा गरज आसा कित्याक म्हळ्यार सैतान राखोन आसा गिलचें घेता लागी म्हण गिलचें म्हळ्यार कितें एक कुटुंब नाश करता घोवाक एंगड बायलेक एंगड करता ताच्या भितर मनस्तापण घालता आनी वेगळे चार जाता एक पडी एक कुटुंब सांगास अवकाश आमी सैतानाक कर दिल्यार बायले कडेन घोवा कडेन भुरगे भुरगे कडेन जाता एक कुटुंब तें समाधान येना आतां घोवाक येता बायलिंगड गेल्यार तिका समाधान ना घोव तो दुसरो आसल्यार ताका समाधान ना भुरग्यांक तांकां भविश्य ना तांकां जिवीत ना भुरग्यांक हयलें परत कुटुंब मोडोन पडचें पडटा कित्याक म्हळ्यार सैतानाक अवकाश करिनाकात म्हणटा देवाचें उतर वय आमकां पळयत सदांच आमकां शिकोवचें कितें बोगसणे विशयान आमकां पळयत पळय खंय जावन सांगना जायना आमी उत्पादी ग्रंथांत जावनूच पळयता वय न्ही आतां हांवें पाताय केलें तें बोगसणे मागोन ताणें वय तेन्ना ती भायर पडली येदें तोटान जावन न्ही ताणें दुसऱ्यांक कसो ब्लेम केल्या शिवाय हय आज ती ताणें चूक केली आतां देवाचें उतर काल म्हणटा तुज्या दोळ्यांत आडें दवर न्हय आनी किसार काडूंक आमच्या दोळ्यांत आडें आसता आमकां दिसता ताजे किसारच ताणें चूक केलें ताणें अशें केलें म्हजें तें चूक जाल्यार म्हण हांव म्हाका परिक्षा करीन हांव म्हाका घोव ह्या आपणाक ह्या बायल आपणाक पयलीं आपणाची विसर कर म्हज्या लागीं सूख जाल्ल्या गी म्हज्या लागीं सूख जावन अशें घडलां गी हें सांगत ह्या संगतीक हांव कारण गी ती एकामेकाक ती तांकां पळोवन गाणी येनात खंडीत जावन पयलें तांकां दिसचें काय गो तें तो ताका दिसचें तो तें तो असलेंच आसता वय त्या देखून तें खंडीत तें समाधान समाधान येवंक तांकां अवकाश जाता ताच्या खातीर एक कुटुंब तक्स जाता विधेय जाता खालत्यान जाता बायल घोवाक विधेय जाता घोव बायलेचो मोग करता आनी ताका पोशण करता आनी कितेंय सोडून जाल्यार बसून ती एकामेका ह्या विशयांत भासाभासांनी एकामेका ह्या विशयांत आपल्या ते असल्या बोगणां कितें बोगणां आसात आपणाक कितें जाता ह्या घोवातून बायलेक कितें सूख दिसता या दुखता या बायले घोवातून कितें सूख दिसता दुखता ह्या विशयान एकामेकांत आनी उलोवन समज घाण गेल्यार समान पाड जायना न्ही ना तर कितें जाता म्हळ्यार ताका थोडे सांगतनी कितें म्हळ्यार घोवाक कांय जाल्ल्या फुडें ताका संबंद जाल्ले मनशा कडेन सांगचें बायले काल जाल्ल्या दूख जाल्ल्या फुडें ताका संबंद जाल्ल्या मनशा कडेन सांगचें आनी हें कितें जाता म्हळ्यार आतां जायते काळ आमी पळयता इल्लेशें ल्हान ल्हान कारणां खातीर कांय सूख जाल्ली फुडलें बायल ताच्या कुळार वचून रावली घोव तें ताच्या घरा रावलो तिसऱ्याक अवकाश करून दिल्ल्या फुडलें काल जालें तो खंदाक तो वाडोवनूच आयलो तो परत घडसोंक येना त्या देखून आमच्या मलगड्यांची जायती सूख आसता म्हळ्यार एक दादलो सूख करतना या एक बायल स्त्री सूख करतना ताका एकामेका सांगाता बळून बसून आनी कितें करचें समाधान करून पळय एकवट करून पळयचे शिवाय एकामेका धरून दवरचें न्ही जें कितें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं उतार सांगता देवान सांगता मनीस देवा खंय सत्य सांगता न्ही देवाचें सांगता देवान कित्याक मोडलां घडलां तें मनीस मोडिना
आज जायते जाणां कित्याक जाता हाच्या फाटल्यान वावर करते आसात वय कित्याक म्हळ्यार सैताना येवजन कितें समाधानान आसूं नजो मोगान आसूं नजो एकवटान आसूं नजो पवित्रपण जिवन नजो आनी ताका आमी अवकाश कर दिताना खंय मागीर आमकां समाधान येता खंय आमकां मोग येता खंय आमच्या कुटां बरेंपण जाता न्ही त्या देखून पवित्र सांगचे प्रमाणे राग येवचो सहज जाल्यार सुर्या बुडच्या पयलीं तुमचो राग तिरसून दी अशें म्हणटा म्हळ्यार कुटुंबान समाधान आमचें सहज सहज बायल भुरगीं आवय बापूय इल्ले खंयच्या खंयच्या व्यत्यास आसता जाल्यार सूर्य बुडच्या पयलीं कितें करता आमी समाधान सांगता कोप माडिदरू पाप माडबेडी म्हण सांगता म्हळ्यार हे आमचो राग केल्ल्यान हे पाताक आमच्या मदें रिगता त्या देखून खलतेपण एकामेका बोगसण्याचें अति गरजेचें जावन आसा आनीक आमी देवाचें उतार वाचया 1 पीटर 3 अध्यायांत 1 ते 7 पेद्रूचें पयलें पत्र 3 अध्याय 1 ते 7 तुमी बायलांनी तुमच्या घोवाक विधेय जाय अशें तांच्या मदलो कोणी सुवार्थ सत्मानीन जाल्यार उतरा विण्यास आपल्या बायलांची नितळ आनी भक्तीभिरांतीची साळ पळोवन ते मन बदलतले तुमची सबाय जायना बायली विणलेल्या केसांची भांगरा शिंगराची आनी नेसलेल्या आंगवस्त्राची बगर जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोप आनी शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयांची जी देवा मुखार अदीक मोल अदीक हे परी पुर्विल्यो त्यो सगुण्यो स्त्रिया आपणाक नेटयतल्यो देवाचेर तो बरवस्तल्यो आनी आपल्या घोवांक खाल जातल्यो अशें सारा अब्रामाक खाल जावन जियेली ताका ती धनी म्हूण उलो करताली तुमी बरी जी न्ही अशें जाल्यार आनी कसल्याचीच भिरांत धरिना जशें जाल्यार तुमी तिजी भुरगीं म्हूण जातले आनी मुखार उलयता आसता तेच परी तुमी घोवानो स्त्री दादल्या प्रास अस्कत म्हणलें मनान दवरून तुमच्या बायलांक सुदारसून जियेया तुमच्या समय एकच जिविताच्या देण्याचो सादाय जिणती जाल्ल्यान तांकां मान दिया हाचे वरवीं तुमचें मागणें फळादीक जावंक खंयची अडखळ आसची ना हय हांगासर अब्राम आनी साराच्या विशयांत हांगासर जाल्यार सारा कशी अब्रामाक खाल जावन जियेताली आनी तुमी जावन आसा त्या साराचो धुवो आमी आमच्या आवय बरी चलया म्हण हांगासर उतार आमकां सांगता आनी दादल्यांक सांगता म्हळ्यार आपली स्त्री अस्कत म्हणून ताका म्हळ्यार ती अस्कत म्हण तांकां इन्सल्ट करनाकांत त्या तांकां दुरसानाकांत बगार तांचो मोग सुदारसून व्हरा म्हण सांगता मागीर तुमच्या समय जिविताच्या जेण्याचो सादाय जिण जाल्ल्यान तांकां मान दिया म्हणटा तो म्हळ्यार देवाचें उतारूच पुरो आमकां एक बागी कुटां मांडून हाडूंक खंडीत आमकां दुसऱ्या बायला संगतीची गरज ना जेन्ना देवाच्या उताराक आमी आपणायता खंडीत जाण आमी पयलें सांगल्या बरें 7 जाणां जाया 7 तुमकां सुटका दितली अशें तरेन आमी हें देवाचें उतार आमच्या जिवितांत आमी आपणायलें जाल्यार खंडीत जावन एक बागी कुटां मांडून हाडूंक 100% साध्य आसा म्हण हांव सांगता ह्यो म्हजो अनुभव जावन आसा केवळ म्हज्या कुटुंबा भितरच न्हय बगार देवाचें उतार दुसऱ्यांक आमी शेअर करतना तांणी ह्या उतरां द्वारे तांच्या कुटां मांडून हाडलां म्हळ्यार अशें वेगळाचार जावचें कुटुंबां डायवोर्स पेपर घरा हाडून दवरून सायनी जावन एप्लाय करूंक वेतासच्या वाटेल्या कुटुंबांय देवाच्या उतरां निमती परत एक फावटी सांगता धाकले आसात वय खंडीत जावन देवाचें उतर अशें सांगता उगडापण ग्रंथांत 3:20 दारार बडो आसा जो कोण ताळो आयकून आपल्या दार उक्तें करता ताचे भितर हांव सरतना सांगता जेवतना तो म्हजे सांगता जेवतलो म्हणटा म्हळ्यार एक सोम्याचें उतार एखाद्या वेळा आमच्या कुटुंबांत समस्या आसूंक पुरो या नाना तरेची समस्या आसूंक पुरो क्रिस्ताक आमच्या काळजाची दार आमी उक्तें करना येता जाल्यार न्ही क्रिस्त आमच्या जिवितांत येता जाल्यार क्रिस्त आमच्या जिवितांत वस्ती करता जाल्यार आमचें कुटुंब बाकी कुटुंब जावचें कांय संशयच ना कित्याक म्हळ्यार खंय क्रिस्त आसा थंय समाधान आसा खंय कोणा थंय क्रिस्त देवाचें उतार म्हणटा दुसऱ्या करून 3:17 उतार कोणा थंय देवाचो आत्मो आसा थंय सुडका आसा म्हणटा न्ही क्रिस्त आमच्या जिवितांत पयलें स्थान आमी दिलो जाल्यार आमच्या कुटुंबांत क्रिस्ताक आमी पयलो स्थान दिला जाल्यार आमच्या हर एका संगतीन क्रिस्ताक आमी पयलो स्थान दिलो जाल्यार आमचें कुटुंब खंडीत एक आशिर्वाद भरलें कुटुंब जावंक एक बागी कुटुंब जावचें खंडीत जावं जातलें आनी तुमी सांगल्या प्रमाणे क्रिस्ताक स्थान दिवच्या विशयांत आनी तुमी उगडापण ग्रंथांतलें उतार वाचलें जेजू दारार येवन बडयता आमी दार उक्तें करून ताका आमी कसो स्विकार करता एक सोयरो म्हूण स्विकार करता की ह्या घराचो मालीक या धनी म्हूण आमी स्विकार करता तशा वयर आसा अगर आमी धनी म्हूण स्विकार केलें जाल्यार तो भितर येतलो जें कितें मोडलां
खंयसर तुटोन गेलां तें सगळें सामा करून दितलो आमकां खंडीत अगर आमी सैरो म्हण लेखलो जाल्यार येतलो जेवतलो आमच्या संगत आनी परत वेतलो हय पूण आमी एक मस्ताक म्हण अगर जेजूक आमी मानून घेतले जाल्यार हय. खंडीत आमच्या थंय असले अस्कत काय मनीस अस्कत पूण तेज्या निमतान त्या पवित्र आत्म्या द्वारे आमकां ती सामर्थ आनी सकत मेळटा जाल्ल्यान देवाच्या उतरापण म्हणे चलोवंक आमकां जाता पवित्र आत्म्याच्या देण्या ना जाल्यार पवित्र आत्म्याची फळां ना जाल्यार आमच्या थंय एक भागी कुटुंब मांडून रावूंक साध्य ना साध्य खंडीत कित्याक म्हळ्यार आज आमकां आमचें कुटाम बांदून हाडचें देवाच्या उतराद्वारे देवाच्या उतराद्वारे न्ही गे? हे 100 आतां कित्याक म्हळ्यार आतां आमचें कुटुंब जायते रितीन मोडून पडलें कश्ट समस्या दूख हें सगळें आमच्या कुटुंबांत आसलें आसा केन्ना क्रिस्त थंय आमी आयलां क्रिस्ताक आमच्या जिवितान आमी घेतलो आमी ताका ताच्या वितराक आमी विधेय जावन ताका आमी स्विकार केलो आनी देवान आमचें कुटुंब बागी कुटुंब केलें खंडीत न्ही गे? वय कित्याक म्हळ्यार आमचें कुटुंब त्याच रितीन आसलें त्याच रितीन आसलें. मोडून पडलें कुटुंब समाधानांतलें कुटुंब केदार क्रिस्ताक आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबान आमी पयलो स्थान दिलो आमच्या कुटुंबाक आशिर्वाद जाले आयच्या दिसाक न्ही गे? खंडीत बागी कुटुंब जाय जाल्यार पयलो जाल्यार क्रिस्त आमच्या कुटुंबात जायचें क्रिस्त कुटुंबान मनशां तें समाधान आसाचें बोगसाणेचें काळीज तांच्या जिवितान आसाचें वय आनी बोगसाणें खंय ना तें क्रिस्ती ना क्रिस्ती ना ते कुटुंब बागी जावं की खंयचो सावकास ना ब्रदर डेवीड ह्या आसर टी व्ही दिवन ह्या बागी कुटुंबा विशयान जायती तुमकां तुमच्या देवाच्या रावन तुमी जायती समजणी आमच्या लोकांक दिली देव तुमकां आशिर्वाद करून दी तुमकां आशिर्वाद करून दी आमच्या पळयतल्या सर्व कुटुंबाक देव आशिर्वाद करून दी मोगाच्या आसर टी विक्षकन बागी कुटुंब ह्या कुटुंबान तुमी आज ह्या पर्यंत तुमी पळोवन आसात खंडीत जावन हें तुमकां आशिर्वाद जाला जावं म्हणजे आमी चिंता आनी मुखले आनी एक बागी कुटुंब कार्यक्रम येता म्हणसर पळया आसर टी व्ही देव तुमकां आशिर्वाद करून दी